तुम्ही प्रीती केल्या वय नव्हे आणि कसं नेवचास आत बरेला रिते पुढे बरेला रिते हाव आणि मुक्ता सांदुकून बटू खेळणू कोरणू अशिली ती एक वाट्या जेवल्यावरी अशिली ती तिगे ते हांव वच्चे आमगे ते तन्नी येवचे खेळचे ओणी चेरडून पुरो ಒಟ್ಟು जावनु ಒಟ್ಟು स्कूल वच्चे ಒಟ್ಟು कॉलेज वच्चे आशिले आम्ही शीची ओढ जत्ता जत्ता जत्ताची यव्वना येतना मेगेल आणि तिगेल मध्ये असेल पवित्र स्नेह कशी प्रीती जाऊन मेगेल मनात रूप घेतली म्हणून कळली गो मका तीन मक्का स्कूला येताना डब्बानी बांधून घेऊन यायचे ती काढल्यावरी मक्का हाडचे शिले ते मोगू आणि मग कसले काय नच म्हणारी मेगेल केअर घ्यायचे पुरं पळयतना मक्का मेगेल जीवन संगाती मुक्ता जाऊन येऊ का म्हणून आश जेलेले का चुकी गो मग तिगेल वेर प्रीती जेल सहज गो वहिनी मैन नो टाइम घेतला गो मेगेल मना दुखून संपूर्ण मुक्ताक विसोर का म्हणून तुक पळयलेलं दीस दुखून हाव मेगेल मना आशिल मुक्ताल वयली भावाने प्रीती पुरा जोडोंग गली गो सकू आत मेगेल जीवन जीव पुरा तूंची गो सकू तूच मेगेल सर्वस्व ताजी नंतर म्हाका मस्त मुक्ता लुडगासयला जाल्यार तांत मात्र आमगेल पवित्र स्नेह मात्र अशी वसक ಕೆದನೇಲರ್ ಕಿತ್ರೆ ಚಂದು ಆ ಪೂರ ಐಕಲ್ರ ಸುಕುಮಾರಿ ಸುಕುಮಾರಿ मेगेलन चंदुल पवित्र स्नेह तू कळंकाळे बुगो कशी तू अशी प्रलक्ती गो सुकुमारी हाव तसं नाही गो चंदू हांव तुका त्या भावनेर पळयनी रे आमगेल पवित्र स्नेह प्रीती मुणास म्हणजे त्या मेगेल बमणाल मात्र तन्नी म्हाका पूर सर्वस्व होय गो मुक्ता मग गोतुस तुक्कनी रामचंद्र पळयतरी हे विषय मग खंडीत चल पूर आशिल मेगेल मनांत गो तेवे आत्त नाही खंचकी कालार तेद्दान गो ते जल तू आता इले लाय जल पूर विषय सुकुमारी के क्लियर जल्ली नव आणि पूर समजतले ओ मिगेल कर्मानी नगी इतली चांग बामना कनी हांव अशी लेखली मू देवा ये मुक्ताल वयर हांव चुकी लेखली मू मुक्ता इथे मिगेल व्हडली चुकी जल्ली ते मुक्ता नाईल दिसतो कुनू मस्त चूक लेखले हांवें म्हाका देव सुमीत माफी करीश ना तुम्ही माफी कर कई ते म्हाका कई जेव तुम्ही सोडू मुक्तल कडे ओलवतानी म्हणून म्हाका एक नमुने किडी कात्तशिली मागत्यान तू त्या पुरा आजी तीर्थ जल्ली ते तुम्ही म्हणची समय ते हांवें घडली मांकडची ते जाय म्हणी चुकी लेखली तुमगेल वैरी तुमगेल ये पवित्र स्नेह अर्थ करून घेऊ तितली बुद्धी ना आशिली म्हाका सकू चंदू तू गेलोच गो हांव त्या भावनेर केन्नाय पळयनी गो सकू सॉरी गो मुक्ता हांव तशें पुरो करूनच जशील गो मुक्ता आतां म्हाका बुद्धी येयल्या गो मुक्ता सॉरी गो हांव तू तशी पुरो लेखता म्हणजे ह्या घरा रब्बई ना आशिल्ली केदान ती हांकां सांगून घर चेंज करतशिलें तशी पुरो म्हणक गो मुक्ता हांव तूं म्हाका म्हणलें न्हय भयणी म्हणकी म्हणून हे भयणील उत्तर काण घालता गो तूं
वच्चे नगो मुक्ता हंगार आपको आज गो सकू मग कसं नाही ना कशी दिसता हांव घरा वता हांव एकली बसता नाक मुक्ता बेस को सलपेड़ ना ना अनेक पटी वता ये देवा मुक्त चमकल वे आणि कसा राखून बसला की वापस रामचंद्र ट्रेनिंगात चुकून धावून येत की म्हणून ये देवा वही ते मुक्ताक पाप मस्त बेजार जल्ले पाप दिसलीत मक्का पापही दिसता पुण्यही दिसत तुका वरची खेळ पुरा खेळून जात तू पळत पाप चमकली ती कसं रे जीवाची अडून जात की म्हणून मग पही आणि त्या रामचंद्रा कसं सांगची म्हणून मात्यू त्या वेळा बिन तक बिनी मध्ये फोन करून आपण कार्यक्रम दवर नका कळव्या ना ना नाही कळल्यावर मागे कसं करत म्हणून गोतच ना तुका ना ना तर बसली बांधली तू अंगा जाय तिथे ती समजत तरी एकली बसल्यावर ती समजत ती थोडे इमोशनल कळव्या जाय तिथे अब्बा एक लेटरा निमित्त कितले वेळी काण झाली पूर लेटर लसून घालेलं या एक खई दुकान मेळली की ಮೇಗೆಲ್ ನಿಮ್ತಿ ತಂಗೆಲ್ಲ ಡೈಜಲ್ಲಿ देवा हांव कसल्या जाल्यार गेल्ली की ह्या विशय पुरो म्हाका कळका आशिल्ले कसं जाल्ले बा मेगेल निमती तांगे लढाई जाल्ली सकू काव मेगेले बहिणील पश चेडले केले 30 वर्ष नंतर मी गेले दोस्त मेळलो म्हणले जाल्यार आजी कसल्या आपूण गेल्ली की ह्या विशयी म्हाका कसल्या कळली की देवा येदोळ कोणाले कसं नाही ऐकनाशी मगेल वेरी या ना ती लेख पद घेण सकून घाली असं लेख पद ऐकूच आशिल्ले म्हाका आठ महिन तुकून तांगेल घरा आवाज सकू कसल एक भावनस म्हण म्हाका कळय न्ही मेगेल निमती तांगेल लढाई जावन तांगेल सुख संतोषाक तोंड जेत म्हणजे हांव एक मिनिट ह्या घरा राबा नाशिल्ले कितली की पुरा किनकुस्त्रशी केल्ली तीन मेगेले की जाल्यार हांव मेगेल सान बहिणीशी म्हूण लेखले असल एक भावन तिगेल मन आज पूण हांव लेखन हे देवा हंगेल फोन म्हाका तू बिनी उलोच जायना बा मेगल सोर आयकल्यार कळटलें आमकां ओ रामा आता काणा गेला आम्ही चंदुका करतलीच हॅलो अमनू कसं करतस काय नाही ते हांव हांगा किशोर कुमारार पद ऐकून बसलाय वय गो किशोर कुमाराल पद आणि तू वय तू मोहम्मद रफील पद न्हू गो ऐकूचे केन्नाय हांव केन्नाय किशोर कुमाराल पद ऐकूचे तू मोहम्मद रफील ऐकूच न्हू वय तुम्ही नाच म्हणते ऐकत अस ओ मी उडगा सेक्तच दिसता म्हणून न्हू वय इत्ती गो तुगे वॉइस एक नमने चेंज जाल्लेलशी ऐकत आसा ते काय नाही ते पयर पावसात इंबिल न्हू चिके सैत्यशी जाला म्हाका सही चल्ला अयो डॉक्टरले चमकल की ना तू ना ना डॉक्टरला वचून वखत पुरा हाडला
राव आत्ता चंदू फोन करता तुका त्या टॅबलेट्स प्रिस्क्राईब केलेलं न्हू लास्ट टाइम डॉक्टरान ते हांडी म्हणटा अयो काय नका हांव हाडला पुरो असं टॅबलेट चंदू एक फोन करनाका तुम्ही तश कितें म्हण तुका नी तांकां बाद दिनाका तुम्ही मेगेले पुरा असं टॅबलेट जायत गो जायत मागीर खावच्या कसं केला जी जेवण जेवली की ना रात्रीचे हा जेवली कसं जेवली गो त्या देव कराते रंदे केलेले कराते रंदे घेऊन जेवली तर कार ते रांदे वय कराते रंदे केला जायत गो जेवण जे तरी काय विटामिना मात्र असता घेवच्या विसरू नका न्ही हा जायत जाल्यार म्हाका तुगेल वॉयस आयकता कसं की विषय अशी फील जातच गो मुक्ता पुरा समज ना बरं ना कसं नाही ना पूरा समस्या ते पूरा समस्या कसं बेजार ना म्हणून हा वय तुम्ही ना म्हणजे के बेजार म्हाका बग्गी येत गो मुक्ता गो वय वग्गी येत वग्गी ट्रेनिंग मुगसून जायत गो मागीर कसं की मुक्ता तुका एक विषय सांगचेशे गो गोतसला कसं जालें म्हणून काय नाही ते काय ना फाल्यां उलय आमी फाल्यां उलय तुम्ही रेस्ट घेयाचे कसं जालें Miguel Moga Mukta Mukta Ammano तुम्ही आईली नव्हे Ammano Precious ki Ammano तुम्ही आईली नव्हे कसं झालं गं मुक्ता या अच्छा या बुद्धाच्या कसं झालं Sama più. कसं झाली गं मुक्ता काय नाही ते तुम्ही नाशिल म्हाका क्लीन व्हा तशी कसं नाही जाईन या आवडम बुका बद्दलची कसं नाही जाईनी मला हांव घरा ना म्हूण तूं ह्या म्हटा रडतस इतले वेळा भायर ट्रेनिंगाचो गेला हांव केदना येतना लवलवीर कुशेर धांवन येता इथे म्हाका कसं हाडला म्हणून आज ती अरण्य काय जाईन तुम्ही ना म्हाका चिके बेजारशी अशी तशी कसल्या करता गो मुक्ता कसं झाली म्हणून सांग गो नाही ते काय जाईनी कसं काय जायनी काय तू फोन उलयतना म्हाका कळला कसं की विषय आसा म्हणून कसं सांगलेलं मागीर कारत अप्पणातील मनीषी काल कारत आराम देखून खाल्ला म्हणली अजून तू ऐकूच मोहम्मद रफीक पद मात्र का हांव ऐकूच किशोर कुमार पद जाल्यार काल तू म्हाका फोनार कसं म्हणलें हांव किशोर कुमार पद ऐकत म्हणून कसं हांव बुड्डू म्हणून लेखला की तुवा कसं जालें म्हणून सांग गो म्हणटा तशें कर न्ही का कसं लेख तशें करता तू काय नाही ते कसं काय ना इतले वर्स चुकून हांव तुगेलो तसं आतां ताळ्ळो ती पडोवच्या कन्नड जायना म्हाका सांगता की ना तू काय जाईनी सांगना न्हू तू वाट हांव चंदीला वचून कसं विशय नका हांव सांगता सांगता ना हांव सांगता तुम्ही चंदूला एकूच नका कसं झाली गो का आता कसं चंदूला उरलो नको म्हणता या म्हण कसं रामायण केली गो सांग कसं झाल्या रोणक गो मुक्ता रोणक गो म्हाका रोडची पडोवच्या जाय ना गो असं कसं झालं म्हणून सांग सांग देवा सांग तिका बहिणीशी लेखील गोतस म्हाका गोतस म्हणलं पोत घाललं कसं पद घाली गो कसं घालू गो कसं झाली गो मुक्ता कसं झालं कसं पद घाललं सांग कसं झालं कसं झालं सांग कसं झालं म्हणाली ते कसं झालं म्हणाली हा सांग ते कसं झालं म्हणाली ते कसं झालं म्हणाली
सांगू शोभा मेळू गेलेली न्हय ते कसं केलं म्हळ्यार तीन प्रसादा उंड हा प्रसादा उंड दिलेलं हा ते प्रसादा उंड हा चंदू तांक दिव्या म्हणून गेल्ली हांव हा प्रसादा उंड कसं गो प्रसाद उंडू उंडू म्हणून मुखार सांग गो मराठी रोनक सांग प्रसादा उंड घेऊन गेल्लेली हांव हा कसं तिने उंड खाऊन तू मिगे गोंडे चिंड उडेल वे व्हडलो चेंडू उडयली ते व्हडलो चेंडू उडयली अयो देवा राब गो मुक्ता रण गो कसं जल्ली म्हणून सांग गो जल्ली गो मुक्ता सांग गो मुक्ता सांग गो मुक्ता काय नाही ते कसं गो सांग म्हणारी कसं नाही तू अशी करता ಅಯ್ಯೋ ದೇವಾ ತಾವು ಕಸ ಕೂರು ರಾಬ ಏ ಉಂಡನಿ ಚೆಂಡ ಕಾಣಿ ನಾವ ಅವ್ರನ್ನ ಚಂದುಲೆಗೆ ನಿಂದಿತ ಬತ್ತಟ್ಟಾವ चंदूलाकी निमगे तुम्ही ते काढी ಅಯ್ಯೋ ಚಂದುಲ ನಿಮ್ಗೆ ಬಂತಸ್ ಮೈ ಜಾಯ್ತು ಅವ್ ಚಂದುಲಾಗಿ ಬತ್ತ ತೂ ರೆಸ್ಟ್ಗೆ ಜಾಯ್ತು या तुगेल ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ಜಾಯ್ನ್ ಆಗೋ ಮಾರೇಣಿ ರಾಬ ಆ ಅತ್ತಚಿ ಚಂದು ಫೋನ್ कोण या उंडनी ಚೆಂಡ ಕಾಣಿ कसा म्हण निंदिता अयो नाक किते फोन कर नकाची हांव सांगतो तुमका हांव सांगता कसं खेळ खेळतास की तू सांग कसं म्हणू ते कसं म्हणारी चंदूक कसं गो चंदू क सांग बघी चंदूक हांव म्हळ्यार इश्टिके कसं